BJP Goa President Damodar Naik met senior leader BL Santosh to discuss party matters and received key suggestions. On cabinet reshuffle talks, Naik stated that the decision rests with Chief Minister. राजकीय म्हणजे भेट म्हणजे कर्नाटक भेट आशिल्ली पण ते काल गोंयान आशिल्ले आणि बाकीचे जे सगळे विशय आसा ताचे सविस्तरपणे चर्चा जाले. आता कशें आसा की संघटनाच्या माध्यमांतल्यान संघटन कशें वाडोवपाचें आनी पक्षाचो विस्तार कसो जातलो, कितें केल्यार बरें आनी कितें केल्यार बरें न्ही, ह्या सगळ्यो गोश्टी आमी उलोवप. BL संतोशीचो दौरो गोवा आनी कर्नाटकान आसा. त्यानुसार काल गोंयान ते आयले आणि गोंयान रावले बीन ते आणि आज सकाळी ते कर्नाटकान गेले. काल विविध विशयांचेर चर्चा जाली. संघटनाचे आसा, त्याच बरोबर बाकीचे जे विशय आसात म्हणजे आता आमी ज्या जाग्यार आसा ते कार्यालयाचें काम खंय पावलां तें आसतलें किंवा बाकीचे वेगवेगळे विशय आसा आनी ताचो सगळो नियाळ जो आसा तो सगळो तेंच्यांनी नियाळ घेतलो आनी एकंदर सगळो पेन डावन करून सो गोविंदाचो जो रिपोर्ट म्हणटा तो तुमी दिलो तांकां म्हणू शकता आमी. हांव प्रदेश अध्यक्ष म्हणटकीर म्हजी भुमिका हे पक्षाच्या हिताची आसा आनी जे कितें पक्षाच्या हिताच्या दृश्टींतल्यान जितले विचार विनिमय जाला त्या विचार विनिमयाचे अनुसरून हांवें सगळीं उत्तरां दिल्लीं आसा आनी जे कितें सांगपाचें आसा तितलें सांगिल्लें आसा. नॉट एट अ पर्टिक्युलर अमुकूच म्हणून एज अ होल. आनीक चर्चा येता की ह्या 2 दिसां भितर खंय तरी रिशफल जावं शकता. हो सर्वच मुख्यमंत्र्याचो विशय. जे कितें विशय आसा सरकाराच्या संदर्भातले विशय, जे कितें पक्षाचे विशय आसा आनी त्याच बरोबर जनतेच्या विशयाच्या संदर्भान जर समजा सरकाराक काही गोष्टी जाणून दिवपाक जर जाय त्यो गोष्टी व्यवस्थितपणे आमी बसून समांतर सरकार एक वटेन आनी पक्ष एक वटेन व्यवस्थितपणे वचपाक जाय.